हांव सांतान कोरया सोशल एक्टिविस्ट। आयज तारीख 1 ऑक्टोबराची आनी हांव उलयतलो आयज आमच्या टॅक्सी भावां खातीर। आयज आमी पळयलां मोपा एअरपोर्टार पे पार्किंगाची फीस वाडयली म्हणून जायतो बोबाट जालो। आमचे टॅक्सीकार भाव आमच्या एमएलएक घेवन आमच्या लिडराक घेवन थंय आंदोलन ताणें केलो। आपल्या हक्का पासत जो मनीस झगडटा, आपल्या हक्का पासत रस्त्यार येता, असल्या मनशांचेर लाठी चार्ज जाता। तर आमचो गव्हर्मेंट आमच्या परजेक खंयच्या दिशेर पावपाक सोदता हें म्हाका सरकारा कडेन विचारूंक जाय। आयज आमचे येलो ब्लॅक टॅक्सी तशेंच ट्युरिजमाच्यो टॅक्सी आमचे गोंयकार भाव आपलो धंदो करून, आपली टॅक्सीचो धंदो करून आपल्या भुरग्या बाळांक आनी आपले पोट भरतात। हाजेरूय आमच्या गव्हर्मेंटाक आडखळ येता। नाका जाल्ले हे पाडून जावं ते गोवा मायज हे हाडून भायल्या लोकांक हाडून ते तांकां तेंचे पोट भरपाक तांकां सोय दितात आनी आमच्या गोंयकारांचे टॅक्सीचो धंदो काबार करपाक मुखार सरल्यात। आयज आमचे कितलेशे भाव नोकऱ्यो ना म्हणून भायल्या देशांत पावले आनी आपले पोट भायल्या देशांत जोडून भरपाक लागले। आमच्या गोंयांत आमकां नोकरी मेळनात आनी जेन्ना आमचे गोंयकार कसलोय तर बारीक धंदो करपाक सोदतात तिगाय तुमच्यो पांव मोगालतात। कित्याक म्हूण आमच्या गोंयकारांच्या पोटार तुमी येतात, कितें पळय आमी जोडटात तेंच आमकां पावना आनी वयल्यान तुमी नाका जाल्ले कायदे हाडटात, नाका जाल्ले फायन घालतात, नाका जाल्ले वाडयतात, खंय पार्किंग फी खंय आनी कितें, रस्ते सारके नात गाडी चलोवपाक पूण तुमचे फायनां चड जातात। तर मागता हात जोडून मागता गव्हर्मेंटाक आयज गोंयकार परदेशांत पावपाक, गोंयकार भायल्या देशांत पावपाक तुमीच जबाबदार। तुमी समज फावो ती कामां आमच्या गोंयकाराक दिल्ली जाल्यार आमचो गोंयकार भायर वचचो नासलो। आनी आयज आमचो गोंयकार आपल्या पांयाचेर उबो रावता, कितें तर धंदो करून तेजेरूय तुमी आड येतात, नाका जालें हें पाडून। कित्याक आमचे गोंयकार सगळे भायर वयतले आनी तुमी भायल्या लोकांक हाडून गोंयांत बसतले, हें तुमचें सपन। असली स्वप्नां तुमी तुमची स्वप्नां फुलफील करूंक आमी गोंयकार केन्नाच दिवचे नात। जशें एक्टिविस्टांनी म्हणलां फिदल बायन मोपा वचून आमी एक्टिविस्ट तेंच्या सांगल्याक आसतले, तशें हांवूय म्हणटा आमी एक्टिविस्ट सदांच आमच्या गोंयकारां वांगडा आसतले। आनी असले एपाचेर जे पळय भायले लोक येवन धंदो करतात, जावं ते रेंट अ कॅब गोंयकारींक केले आमकां प्रॉब्लम ना, पूण भायले लोक येवन बरोवन असलो धंदो करतात रेंट अ कॅब देखून आनी आमच्या गोंयकारांचे टॅक्सीचे बिजनस उणें जायत वयता। म्हाका दिसता गव्हर्मेंट हेच चिंता आमचो गोंयकार आपलो धंदो बंद करतलो आनी भायल्या देशांत वयतलो आनी गव्हर्मेंट भायल्या लोकांक हाडून हिंगा पोत्तलो। अशें जावचें न्हय म्हूण मागता। देव बरें करूं।